अंकल, नाव सांगा तुमचें. विलियम नरोना. आयज आमी पयला शिवोले जो रस्तो शिवोले इगर्जे कडसून मान्ना त्या रस्त्याचेर एक मेन पीडब्ल्यूडीची उदकाची लायन फुटलेली आसा. हाचेर तुमचें मत कितें? त्या बद्दल पळयता आमी रस्तो हांगासर फूल अर्दो, मोर दॅन अर्दो रस्तो फुटलेलो आहा. सो तुमकां कितें उलोवपाचें हाचे बद्दल? आमकां ते इंजिनियराक मातशें सांग म्हणून. पळय, इंजिनियराक मातशें सांग म्हणून. हें कित्याक आनी तेजे कडेन खाली दोनूच वर्कर आहा आनी तूं पीडब्ल्यूडीचें एक जे सी हाडून हें काम करून बेगीन ते बेगीन काम उदक आमकां सोडूंक जाय. बेगीन ते बेगीन काम करून दी. रस्तो फुटलेलो आहा. रस्तो फुटलेलो आहा वय. सो ताका जेसीबी जाय न्हू आनी तुमी दोगूच वर्कर आहा. आनी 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 वर्कर कोण ए जेई कोण आहा तेंचे येवन पळोवचें हिंगा. सो सकाळ मेरेन दोनूच वर्कर आहा हांगासर. हा, सामने दोनूच वर्कर आहा. सो आनी तुमी वर्कर हाडून बेगीन ते बेगीन काम करून उडोवपाचें आनी इंजिनियराकूय सांग म्हणून जालें. यो. ये ये. आंटी, तुमचें नांव सांगा. जालें न्हू आमचें आनी हा. आनी तुमी आमी पळयता हें जालां पळय तें सारकें तुज्या घरा फुडल्यानूच जाल्लें आहा. तुमकां तुका कितें म्हणूंक जाय हेचेर? तुमगेर भितर गेलें उदक आनी आतां केन्ना काम चालू जालें कितें? तूं कितें म्हणूंक सोदता हेचेर? हें काम आतां इतलें तेंचें रस्तो जो फुटलेलो आहा. ओके, तुजी गाडी फुडें घेवपाची. ती ही गाडी फुडें घेव वचो न्ही. बरें. ट्रक सुद्दां चल्ले, सुद्दां चल्ले चल वचो सायडीक रावता चल्ले. जिलाबाब, आयज आमी पळयता आतांच पळयला मरे, अर्द्या वयर रस्तो फुटोवन कबार मरे. रस्त्याक 6 म्हयन्या पासून जावंक ना केल्यार. आं, हे म्हणटा आमी डेवलपमेंट केलें, हें केलें, तें केलें. हे पयशांनी वोट घेतात विकते आनी आतां कोण पळयतना मरे हांगा. अर्द्या वयर रस्तो कबार जाल्लो हांगा. आनी आमी पळयता की पीडब्ल्यूडीच्या मनशां कडेन की हांगा दोनूच जाण काम करता लेबर. दोगूच जाण काम करता. हें काम पळय मरे केदें व्हडलें आहा तें. बाबडे दोगूच आहात हांगा. आं, आनी हें उदीक हांगासून तेंच्या घरान पावलें सगळें. आं, तेंच्या घरान पावलें उदीक आख्खें सगळें. आख्खो रस्तो पिड्ड्यार हो पळय हांगासून थंय. आनी हांवें बेश्टें पॅच मारला म्हूण जातलें हें काम? हें आख्खें उसोंक जाय मरे आतां. सो आतां आख्खें उसोंक जाय मरे हें. आतां कोण पळयता हांगा? पीडब्ल्यूडीचे मनीस आतां काम करतले आनी वयतले अशें. पूण रस्त्याचें काम आहा पळय तें कोण? आतां रस्त्याचें काम कोण करतलो? आतां पीडब्ल्यूडीन करूंक जाय न्हू तें रस्त्याचें काम. तें कोण आसले तो येवन कॉन्ट्रॅक्टर. ताका 3 म्हयने जावंक ना, 4 म्हयने मरे रस्त्याक अजून. आं, 4 म्हयने पासून जावंक ना ताका. पीडब्ल्यूडीच्या मनशां कडेन सद्या आमी पळयता साहित्य जें लागता तांकां सद्या. कितें आहा साहित्य? एक आहा फावडो आहा एक तेजे कडेन. तो बालदी आमी डबो आमी दिला तांकां. मागीर फावडोय तेंचो. मागीर कितें घेवन येयला ते आतां काम करपाक? एक ब्रेकर जावं तांकां, मागीर खोरें जाय, पिकास जावं, मनीस जाय तेंचे. आतां हें व्हडलें काम आतां पळय तें कांय कितें तें. तुमी आतां पीडब्ल्यूडीचे एक वर्कर हांगासर. म्हाका सांगा, जेन्ना तुमी हें काम सकाळी सुरवात केली तेन्ना तुमचे कडेन सामान ना? ना, किशोर आपल्या घरा कडले हाडटा. तो इकते येता किशोर आनी आपल्या घरा कडले हाडटा पिकास खोरें. पीडब्ल्यूडीन प्रोवायड करूंक ना ही जीन? ना. हां, तुमी सांगूंक ना पीडब्ल्यूडी की तुमकां जेन्ना तुमी हे रस्त्यार काम करता तुमी तुमकां सामान जाय पडटा? किशोरान सांगूंक जाय न्हू, किशोरान सांगूंक जाय न्हू. सो आज तो सुपरवायजर न्हू, म्हाज्या सांगूं नजो. सो सुपरवायजर फुडें पावयना ही गजाल? खबर ना म्हाका. तूं हेका येता सुपरवायजराक. ना, आतां तुमी म्हटलें की सुपरवायजरान सांगूंक जाय. सो सुपरवायजर फुडें ही पावयना की तांकां साहित्य तेणी सांगूंक जाय न्हू बाबा. ओके, सो कितलीं वर्सां तुमचे कडेन हें सामान ना आतां पळयता? आतां 20 वर्सां. 20 वर्सां तुमचे कडेन खोरें कायल बीन कांय ना? कांय ना. दुसऱ्या टायमार बी तेन्ना कांय नासलें. येयलो मरे. आमी घेवन दिवं तुमकां? नमस्कार, आमी हा आतां परत एकदां येयलेले आसा शिवोले जो रस्तो पीएचसी हेल्थ सेंटरा कडेन जो फुटलेले आहा पळय रस्तो, मेन जी उदकाची पायपलायन फुटलेली आहा ती तुमी पळयला आसतले. ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान जे पीडब्ल्यूडीचे जे लेबर आहा तांचें म्हणणें व तशें स्थानीक जे हांगासरले आहा तेंचें म्हणणें आहा की ते जेन्ना हांगासर काम करता रस्त्याचेर, तेंचे कडेन जे तांकां वस्तू लागतात ते तेंचे कडेन एवेलेबल ना. जे लेबरान आत्तां जे व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान सांगलां की सुपरवायझर ही गोश्ट फुडें पावयना की तांकां साहित्य लागता. तेजें म्हणणें अशें आहा की 20 वर्सां जालीं तेंचे कडेन सद्या खंय खोरें ना, जें काय लागता, जें कितें साहित्य लागता तें ना. आनी वर्कर जे सद्या हांगासर काम करता ते फक्त 2च वर्कर आसा. तेचें म्हणणें आहा की हांगासर ब्रेकर जाय ताका, सद्या जेसीबी जाय, तो जेसीबी आनी ब्रेकर नासतना हें काम सद्या जावंक शकना. पूण तरी पूण ते आतां सद्या हांगासर काम करतात. जेन्ना ते हांगासर काम करतात तेन्ना न हांगासर जेई फुड्यान आहा, न एई फुड्यान आहा, न सुपरवायझर पसून सद्या हांगासर आमकां उपस्थित दिसता. अशीच अपडेट तुमकां आमी दीत रावतले. पळयत राव तुमी. हांव साईप्रसाद कुबडे, गोंयकारपण न्यूज चॅनल. यो मोबायल भिजलो. हे काड.